नमस्कार. आम्ही माशा निराकार मैदानाचेर हांगा उबे आसात. निराकार मैदानाचेर मोठ्या उमेदीन एक तयारी चालू आसा क्रिकेट टुर्नामेंटाची. 9 आणि 10 फाल्यां आनी परवां अशे 2 दीस काणकोण भंडारी समाजाचो हो क्रिकेट टुर्नामेंट हांगा घडोवन येता. जय भंडारी फावंडेशन हो टुर्नामेंट आयोजीत करता. आयज आनी फाल्यां 2 दीस जावपी ह्या टुर्नामेंटाची कशी तयारी चल्ला तें आमी काणकोण भंडारी समाज संघटनेचो अध्यक्ष पवीर भंडारी आमचे मदीं उपस्थित आसा. तो काणकोणच्या सगळ्या युवकांक आनी जाणटेल्यांक एकठांय घेवन हो टुर्नामेंट उत्कृश्टरित्या कसो जावपाचो जाय त्या उद्देशान ह्या मैदानाचेर आपल्या सगळ्या वांगड्यां बरोबर उपस्थित आसा. ह्या वेळार हांव पवीराक विचारपाक सोदतां की हो टुर्नामेंट आयोजीत करपा फाटलो तुजो उद्देश कितें? हो आयज जय भंडारी फावंडेशनाचे भंडारी समाज काणकोण आयज हो क्रिकेट टुर्नामेंट करतात. कित्याक बाकीचे इतर समाजाचे सगळ्याचे क्रिकेट टुर्नामेंट जाता, सगळे जाता. आमी बाकीच्योय एक्टिविटीज करता कल्चरल, बट आयज हो क्रिकेट टुर्नामेंट भुरगे आमगे यूथ आसा तेमगे एक स्टेज मेळची आनी एक भंडार समाजाचे खंय तरी आपलो प्लॅटफॉर्म मेळचो त्या उद्देशान हो क्रिकेट टुर्नामेंट आयोजन केल्लें आहा. आनी तितून आमचे भितर आमचे बरे पयले खेळपी म्हणटा सचिन नायक आसा, बाकीचे बरे बरे आमचे सिद्धार्थ नायक आहा, मागीर अशें करून आनी म्हणटो संदेश नायक आहा, एक बरो प्लेयर जावन आतां रिटायरमेंट घेतल्या, पूण बरे प्लेयर आसात. पूण तेन्ना त्या टायमार तेमकां एक बरी माची मेळना आनी एक स्टेज मेळना. बट आतां खंयच्या तरी आमगे भंडारी समाजाच्या भुरग्यांक बीन खंय टॅलंट दाखोवपाक आनी वयर सरपाक हें मेळपा खातीर आमी हो टुर्नामेंट आयोजीत केल्लो आसा. हो टुर्नामेंट घडोवपा खातीर जे यूथ एकठांय येवपाचे जाय आशिल्ले आनी खास करून कितली टिमी तुमची जातल्यो? आयज 6 टिमी केला आमी, ऑप्शन केलात आनी प्लेयर सगळ्यांक वांटून 6 ओनर केल्ले आहात. आनी 6 ओनरां भितर अंकेश भंडारी आहा, संकेत नायक आसा, प्रमोद भंडारी आसा आनी रामू नायक आसा, अशे आनी सिद्धार्थ नायक आसा, सिद्धार्थ भंडारी आनी रवी नायक. हेमी 6 जाण 6 ओनर जाला. 6 ओनरांनी आपआपले एक टीम घेतली आसा आनी ऑप्शन करून तेमकां प्लेयर सगळे डिवायड करून दिल्ले आसात. त्या हेजेन 6 टिमी फाल्यां लीग सिस्टमान खेळटल्यो. फाल्यां आनी परां 2 दीस आसतले आनी परवां फायनल जातली. तेन्ना आपलो प्लॅटफॉर्म दाखोवपाक सगळ्यांक आपले भंडार समाजाच्या भुरग्यांक सगळ्यांक टॅलंट दाखोवपाक मेळटलो. 2 दिसान लीग सिस्टमाक आपलो खेळ दाखोवपाक मेळटलो. म्हणजे एक बरी गजाल. काणकोणाक पयल्याच फावटी 6 टिमी म्हणटकीर रावंड अबावट 20 तरी प्लेयर एक टिमीक आसतले. हय, 18 प्लेयर 18 म्हणजे इतले 18 इंटू 6 इतले प्लेयर फाल्यां ग्रावंडार एक कडेन आसतले. अंकेश भंडारी तो एक ओनर म्हटलो. आमचे मदीं अंकेश उपस्थित आसा. मुखार येवचें एक समाजा खातीर तुमी कितें तरी करतात आनी समाजाच्या भुरग्यांक एकठांय हाडटात की समाजाच्या एक टीम आज तुमी टिमीचो ओनर म्हणून तुमी आतां ह्या वावर करतात तेन्ना तुज्या समाजा खातीर कितें करपाचें आनी त्या खातीर एक मातशें थोडक्यान जर सांग. आमी आतां पयलींसान क्रिकेट खेळत आयिल्ले आहाय. सो आमी केन्ना समाजाक केन्ना खेळ्ळे ना आमी हिंगा. सो आमकां एक चान्स दिलो की भंडार समाजा येवन खेळपाचें हिंगा आनी सगळ्या भुरग्यांक येवन खेळपाचें. देव बरो करूं म्हणटा रुद्रेश चसाक आनी जय भंडारी फावंडेशन. थँक्यू. जय भंडारी फावंडेशन हें वेगवेगळ्या कामां खातीर हांगा प्रसिद्ध आसा काणकोणाक. आमचे मदीं आनीक ओनर आसा की फाटली तो काणकोण भंडारी संघटनेचो अध्यक्ष म्हणून वावर करतालो सचिन. आनी सचिन म्हटलें की आयज क्रिकेट आनी क्रिकेट म्हटलें की सचिन अशें एक समीकरण जाल्लें आसा. एक वेळार सचिन आपल्या घराकच मेळना कारण दिसभर ग्रावंडार आसता. असो सचिन भंडारी समाजाचो एक खेळगडी, एक माजी अध्यक्ष म्हणून अभिमान दिसता आनी ह्या समयार तो आमचे मदीं उपस्थित आसा. हांव सचिनाक विनंती करतां की सचिन राजकारण पंचायत राजकारण करता आनीक वेगवेगळ्या मळार तो सगळ्यांक आदार करता. असो सचिन आयज एक ओनर म्हण आमचे मदीं आसा, एक बरो खेळगडी म्हण आमचे मदीं आसा. ह्या भुरग्यांक भंडारी समाजाच्या भुरग्यांक एकठांय हाडपा खातीर तुजो एक वेगळो कितें प्लॅन आसल्यार ह्या क्रिकेटी माध्यमांतल्यान तूं सांगता. पयलीं बरी दिसता की फर्स्ट टायम म्हाका दिसता काणकोण भागांत आमी भंडार समाज एकठांय जावन हो काणकोण क्रिकेट टुर्नामेंट करता. आनी तितूंतल्यान म्हाका दिसता आज भंडार समाजाचे प्लेयर म्हाका दिसता खुबशे बरो प्लेयर आज काणकोणाक खेळटात, बरो टिमीन खेळटात, बाकी गोंयांत खेळटात, बाकी कर्नाटकांत खेळटात.
सो बरें दिसता की आमचे भुरगे खंय तरी फुडें सरतात. कित्याक म्हाका दिसता पयलीं एक प्लॅटफॉर्म तशें नाशिल्लें, पूण आज ह्या एक 5-6 वर्सां भितर म्हाका दिसता काणकोण सगळे भागांनी जावं समाजाचे टुर्नामेंट जाता आनी तितूंत प्रत्येक समाजाच्या भुरग्यांक खंय तरी प्लॅटफॉर्म मेळटा, बाबा ह्या समाजाचे भुरगे बरे खेळटा. सो तितूंतल्यान बाकीचे जे फॅमिली आसा तांकां पळोवपाक मेळटा की बाबा खरेंच जे समाजाचे भुरगे बरे खेळटात. सो इतलेंच. आनी आमगे काणकोण जर पळयत जाल्यार आयज काणकोण भंडार समाज जावं बाकी सगळे समाजान टॅलंट इतली भरली आसा क्रिकेटीची. सो खरेंच बरें दिसता की अशें टुर्नामेंट एक्चुली जावपाक जाय. कित्याक आयज सगळ्यांकच जेन्ना काणकोण लेवल टुर्नामेंट जाता तेन्ना सगळ्यांक समाजाचें टुर्नामेंट खेळपाक मेळना, पूण प्रत्येक समाजा टुर्नामेंटात जर एक 10-15 जर भुरगीं खेळत जाल्यार तितूंतल्यान एक 4-5 तर भुरगीं तर बरीं मेळत जाल्यार आमकां म्हाका दिसता GCA आमचे कडेन बरी आसा. आनीक GCAच्या आमी भुरग्यांकय धाडपाक शकता समाजाक. कित्याक आयज क्रिकेटीन खुबशे आपल्या लायफ करपाक जाता. आनी हो खरेंच हांव आमच्या भंडार समाजाच्या जावं ही जनसेना जय भंडारी फावंडेशनाक खरें थँक्यू म्हणटा. कित्याक काणकोण फर्स्ट टायम म्हाका दिसता टुर्नामेंट जाता. आनीक हांव चडांत चड आमच्या जो PI आसा राहुल भंडारी राहुल ताका हांव खरेंच देव बरो करूं म्हणटा. कित्याक तेणी फुडाकार घेवन आयज आमच्या समाजाच्या भुरग्यांक खेळपाची संदी दिली. आनीक तशेंच आमचे कल्चरल एक्टिविटी वा बाकी सगळे सोशल एक्टिविटी जातात, पूण हो क्रिकेट टुर्नामेंट फर्स्ट टायम काणकोण जाता. सो सगळ्यांनी उमेदीन खेळचो आनी डिसिप्लिनान खेळचो. इतलेंच हांव एज अ क्रिकेटर आनी भंडार समाजाचो माजी अध्यक्ष आनीक एक पॉलिटिशियनूय म्हणून सांगता. देव बरें करूं सचिन. आयज आनी फाल्यां हो जय भंडारी फावंडेशनान जरी आयोजीत केलो, पण ह्या क्रिकेट टुर्नामेंटा फाटल्यान ब्रेन जो आसता आमचो समाजाचो एक समाज बांदव राहुल नायक, त्याच्या संकल्पनेंतल्यान गेल्ले वर्सा हो टुर्नामेंट जावपाचो आसलो, पण हो फर्स्ट टायम ऐतिहासीक असो न भुतो न भविष्य असो टुर्नामेंट आयज फाल्यां आनी परवांक जातलो. उद्घाटन जावपाक आसा तें आमचो समाजाचो एक असो बुजुर्ग खेळगडो संदेश नायक हाच्या हातांतल्यान त्या टुर्नामेंटाचें उक्तावण जातलें. आनीक दुसरे दिसाक इनाम वांटपाच्या सुवाळ्या खातीर आमच्या रुद्रेश्वर देवाच्या नांवान आमी हो टुर्नामेंट घडोवन हाडटात. देखून रुद्रेश्वर देवस्थानाचो अध्यक्ष यशवंत माडकर तशेंच आमचे भंडारी समाजाचे सगळे आजी माजी आमदार जे आमचे लिडर म्हणून आसात ते, आनी हो टुर्नामेंटा खास करून जनसेना आमकां पवर करता. आनीक जनार्दन भंडारी ह्याच्या हितूंतल्यान बी हो टुर्नामेंट मुखार वता. हांव ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्या क्रिकेट प्लेयरां कडेन विनंती करता, फर्स्ट टायम आमच्या भंडारी समाजाचो एक टुर्नामेंट हांगा आयोजन जाता. त्या टुर्नामेंटाक तुमी उपस्थित रावन आमच्या सगळ्या समाज बांधवांक मुखार वचपा खातीर आदार करचो अशी एक सगळ्यां खातीर हांव अपील करता. आनीक तुमी ह्या अपिलाक मान दिवन फाल्यां आनी परवां 2 दीस चलपी टुर्नामेंटाक उपस्थित रावतली अशी आस्त बाळगिता. आनी काणकोणच्या सगळ्या भंडारी बांधवांक तशेंच सगळ्या फॅमिलीक म्हणटा हांव, आमच्या सगळ्यांनी आपले सगळे फॅमिलीक घेवन हांगा येवचें ग्रावंडार आनी हो भंडारी क्रिकेट आमगेलो महोत्सव असो करून आमी खेळया आनी बरें करून घडोवया. ताका लागून हांव अपील करता सगळे आमगे काणकोणचे भंडारी जितले बांधव आसात तितल्यांनी सगळ्यांनी आपापले हेजेन हांगा येवचे आपल्या आपल्या फॅमिलीक. आयज पळय सगळे बुजुर्ग आसात, नेण्टे आसात, सगळे आसात, सगळे एकठांय येवन करतात. अशेंच आमी मुखार सुद्दां हो कंटिन्यू वर्सान वर्स हो भंडारी समाज टुर्नामेंट आमी करतले. आनी त्या हेजेन आतां हांव इतलेंच अपील करता सगळे भंडारी समाजा बांधवांनी सगळ्यांनी फाल्यां 9 वरांचेर ग्रावंडार येवचें.